रजिस्ट्रेशन आसा पळय न्हू ते धोणाचें रजिस्ट्रेशन आसा तें आमी कित्या खातीर करता सांगपाचें म्हणल्यार आमी पयलीं हेच्या पयलीं सांगलेलें आसा की जें घडलें न्ही खूब जाणांनी धोणाचेरूय राग व्यक्त केलो आनी धोणांनी सांगलें की आमच्या धोणाचेंच मातशें चुकता हें अशें घडूंक जायना म्हणून आमी धोणाचें रजिस्ट्रेशन कमेस केलें आनी त्या प्रमाणे जवळ जवळ सगळ्यांक ती प्रक्रिया चालू केली आमी धोणाच्या रजिस्ट्रेशनाची आनी प्रत्येक गांवांत जवळ जवळ आमी तो मॅसेज दिलो की धोणांनी रजिस्ट्रेशन करचें सो दॅट कितें आहा आमचे कडेन सगळ्या धोणांचो रिकॉर्ड आसचो आनी आमी तेच्या नंतर तांकां आयडी कार्ड दिवपाचें आसा आमी स्वता देवस्थानच्या खर्चान आनी जेणे करून आमी तेचे कडेन व्यक्तिशा कॉन्टॅक्ट करतले आनी एक वेळ तांकां कॅम्पेन घेतले म्हणजे तेंचे कडेन विजीट करतले तेंच्या गांवांनी तळार तेंच्या वयतले तेंचे विचार आयकून घेतले आनी जात्रे खातीर तेंच्यांनी आमकां सहकार्य करचें अशी आमी तांकां एक विनंती करता सादारण धोण जो 70-80 हजार आसा कितें पूण ते सगळेच काय ना कितें वयानुसार रावतात पूण बाकीचे येतात आनी थोडे हमखाणान वतना कित्याक एक दर्शन घेता आनी वयता पूण 30-40 हजाराच्या वयर धोण येतातूच. पूण रजिस्ट्रेशन करून जातकच तेचो कितें फायदो जातलो रजिस्ट्रेशन जाल्या नंतर कित्याक जाणा की आमी आमचे कडेन तेची नोंद आसतली धोणाची प्रत्येक धोंडाची सगळो बायोडेटा आसतलो कितें आनी तो बायोडेटानुसार आमी तेंचे कडेन ते धोणा कडेन एप्रोच जातले नाजाल्यार तांकां हांगासर आपूण रिक्वेस्ट करतले की हांगासर यात म्हणजे अशें एक मिटींग कॅनवासींग करतना ते मिटींग कशें घेतले तांकां सांगतले कितें गरज आसा तुमच्या धोणाच्या सहकार्या शिवाय धोणाची जात्रा धोणाच्या सहकार्या शिवाय आमची जात्रा एक निर्विघ्नपणे पार पाडूंक शकना तेन्ना धोणाचें हें सहकार्य आमकां आवश्यक आसा त्या खातीर धोणाक आमी आवाहन करतले की आमकां सगळे तरेचें सहकार्य तेंच्यांनी करचें. आज पर्यंत कितकी नोंदणी जाली आनी लास्ट डेट 20,000 वयर जाल्ली आसा आनी लास्ट डेट कितें दवरला लास्ट आमी ह्या म्हयन्यानूच घेतले दसऱ्या पर्यंत हो आमचो सप्टेंबर म्हयन्याच्या अखेर पर्यंत आमी ही नोंदणी चालू दवरतले त्याच्या नंतर आमी बंद करतले कित्याक बाकीची प्रक्रिया आसा पळय रजिस्ट्रेशन रिकॉर्ड तयार करपाक टायम वयतलो आमकां त्याच प्रमाणे मागीर आयडी कार्ड करतले आमी हे सगळं प्रोसिजर करपाक टायम लागतलो न्ही आनी मनीसूय त्या खातीर जाय म्हणून आमी जर कंटिन्यू अशेंच चालू केलें जाल्यार आमकां आमच्या बाकीच्या कामांक खंड पडटा त्या खातीर आमी ह्या म्हयन्याचो सप्टेंबराचीच लास्ट तारीख पासून घेतले.